बोरी ब्रिज बायपासा खातीर लोकांक आपली घरां वगडावपाची भिरांत पडल्या। थळाव्यांक तांची घरां वचपाचें सांगलें खरें, पूण दुसरो पर्याय कोण सांगतलो? भोमकारांचेर अन्याय जाला तसो बोरी लोकांचेर जातलो वय? थळाव्यांनी सरकाराक प्रस्न केला। बोरी नवो पूल येता, तातूंत कांय जाणांची घरांय वयतात। बोरी पुला खातीर खंयच्याच घराचेर परिणाम जावचो ना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें। जाचें घर वयता ताका लुकसाण भरपाय मेळूंक नाशिल्ल्यान तांच्या कुटुंबा खातीर हुस्क्याचें कारण थारलां अशें थळाव्यांनी सांगलें। सध्या बोरी पूल प्रकरण एनजीटीन प्रलंबीत आसा अशेंय तांणी सांगलें। 68 वर्सां जालीं, पूण म्हाज्या बापायक आनी तेज्यावन चड आशिल्ली, पूण निदान 120 वर्सां पूण जातली। आतां पयर ते सर्वे करून येयल्या तुगे एकूच घर वयता। कसली सर्वे? ब्रिजा लागून, पुला लागून। हां पूल घरा वयल्यान वयत न्हू आमच्या, म्हणून ते सांगता तुमगे घर वयता। म्हणजे प्रमोद सावंत सांगताले कितें, एकटी घर वचपाची न्हू म्हणून। आनी आतां कितें जालें ते येवन सांगता सेंटराच्यान न्हू ते जातलेच, वयतलेच ते। म्हणजे कोणूच सांगना की बाबा आपल्या दुसरे कडेन जागा दिता, घर दिता बांदून, कांयच सांगना। आनी खाजनाच्यान वयता न्ही? खाजनाच्यान वयता वयता। पयर येयले ते म्हणपा लागले तुमी कित्याक येयल्या? ना आमी वॅल्युएशन करूं येयल्या। काका टेप लायता? हांवें म्हणलें लाय। टॉयलेटी लायता? लाय म्हणलें। मागीर म्हणपा लागले अशी लायता, आडवी ती बी लायली। आनी मागीर परत ते म्हणपा हांवें म्हणलें तुमी कित्याक येयल्या? ते म्हणपा लागले आपूण करेक्शना येयल्या। आनी तेजे पयलीं ते म्हणपा लागले घराचें वॅल्युएशन करूं येयल्या। तुमी येयल्या खंयच्यान? मामलेदाराच्यान येयल्या म्हणपा लागले, आमकां धाडल्या म्हणपा लागले। इतलें सांगलें आनी ते मागीर गेले। परत आनी एक वेळा येतले खंय, मागीर फायनल जातलें, इतलें सांगलें तेणी। आतां तुमगे केस चलता? आतां केस चलता, हायकोर्टान केस चलता। निकाल कांय येवना? ना ना अजून कांय मेळना। ही जी बोरी ब्रिज जो आतां हाय लेवल ब्रिज जावपाचो आसा बोरी म्हणून ते जे हें करता, तर ते एनजीटी केस घातलेली आसा लोटली बोरी फार्मर्सांनी। तशेंच आमचे जे घर वचपाचें आसा तेंची बी नांवां आसा तितून। तर बोरी हेच्यान जो रस्तो वयता तो असो वयतलो, हेंच्या घरा वयल्यान वयतलो म्हणून तेणें मार्कींग केल्लें आसा। हांगा माडाचें बी मार्कींग केल्लें आसा। तर इतले एनजीटीन केस चालू आसतना हांगा ते मार्कींग करता, तांकां येवन त्रास करीत आसता डिपार्टमेंटवाले, फॉरेस्ट येता, कोण आनी कोण येता, येवन ते त्रास करीत आसता। तुमचें घर वयता ते टोटली हॅरेसमेंट जाल्लो आसा तांकां लोकांक। जे हांगा जे तेंचो अलायनमेंट आसा रोडाचो जो कितें आसा तितले लोकांक त्रास जाता। आनी प्रमोद सावंतान स्टेटमेंट केल्लो की बाबा एकूय घर वचना म्हणून बोरयेच्यान। तर प्रमोद सावंतान खरेंच क्लियर करचें बाबा घर वयतलें काय ना। कितले घर वयता गो? एप्रॉक्स आमी आतां पयले ते भशेन कांय न्हू, म्हणल्यार डायरेक्ट वयता ती 2-3 अशी वयता। तेजे नंतर तो दोनी सायडी 40 फ्रीज जातलो पळय जो एक्वायर जातलो मागीर, तेजेर बाकीचींय घरां वयतलीं। कित्याक जो फ्लायओवर जातलो वयल्यातल्यान वयतलो पळय तो रूल आसतलो। आनी ते प्रमाणे पयलीं गव्हर्मेंट कितें करता, अजून पळय आमी पयले ते भशेन दाखयता एक आनी मागीर जाता दुसरेंच। 6 लेन न्ही? हय हय हय, हे लिंक रोडार हय लिंक रोडाक टच जातलो म्हणटा। तर हेजेर सामको विरोध आसा बोरयेच्यान। तरी जे घरा कोणाले वयता तेजे घर वयता जाल्यार बाबा ताका दुसरें कांय ऑप्शनूय सांगलेलें ना। म्हणजे मेन टॉक्स जावपाक जाय, लोकां कडेन उलोवप जावपाक जाय, हेजेर कांय जायना। तुमचें घर वयता जाल्यार ऑप्शन कितें आसा दुसरो तोय सांगा न्ही तांकां। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकर।